Headlines brought to you by Panchamruta. Birch अग्निकांडा उपरांत सील केल्ले चडशे क्लब नेटान सुरू. सोशल मिडियाचेर पार्ट्यांच्यो जायराती. 30 आनी 31 डिसेंबराक 1,20,000 मेरेन टेबल बुकींग. खासा रिपोर्ट. हडफडे सरपंच रोशन रेडकार आनी सचिव रघुवीर बाकाराचो अटकपूर्व जामीन अर्ज मारलो भायर. लुथरा भावांच्या जामिनाक हरकत घेवपी याचिकेचेर 7 जानेराक सुनावणी. दर्यादेग वाठारांतल्या क्लबांचेर दवरची नदर. मल्टी एजन्सी टास्क फोर्स समितीची करची नेमणूक. एमिकस क्युरी रोहित ब्रास दिसाची सुचोवणी. हायकोर्टाक अहवाल सादर. सरकारान केली तिसऱ्या जिल्ह्याची घोशणा. धारबांदोडा, सांगें, केपें आनी काणकोणचो तिसऱ्या जिल्ह्यात आस्पाव. हेडक्वॉर्टर केप्यां. मुख्यमंत्र्याची माहिती. उत्तर गोंय जिल्हो पंचायत अध्यक्षपदार रेश्मा बांदोडकार, दक्षिण गोंय अध्यक्षपदार सिद्धेश गांवसाची निवड. दक्षिणेत भाजपाक पडली 16 मतां, एक्स्ट्रा 1 मत कोणाचें. जिल्हो पंचायत वेंचणुकेत भाजपाचे उमेदवार नाशिल्ले थंय दादल्या परस बायलांचे चड मतदान. साश्टीत भाजपाक हरोवपाक बायलांची भुमिका निर्णायक. खासा रिपोर्ट. आनी सिनेमा स्टायल चोरी करपी गँगाक पेडणे पुलिशेन केली अटक. चोरयेच्या घडणुकी उपरांत आपल्या गाडयेचो पेंट बदलताले. धरल्यात ते गोंयचेच. लाखांचो मालवत जप्त.